जोशी सांगा सगळ्या मीडिया भावानं आज मी मीटिंग घेतलेली रिगार्डिंग द 6 लेन एलिवेटेड कॉरिडॉर फ्रॉम पोरवरीम बाजार गोइंग अप टू मॅजेस्टिक जाऊन मॅजेस्टिक पर्यंत म्हणजे आफ्टर 3 बिल्डिंग जंक्शन तो फ्लायओव्हर एम्बिशियस प्रोजेक्ट जो आमचो आशिल्लो जो थँक्स टू आवर ऑनरेबल प्रधानमंत्री तसेच मुख्यमंत्री तांणी हे इनिशिएटिव्ह घेवन आमी हो आज प्रकल्प फुडें व्हरता आसतना we have been having continuous meetings with the respective ancillary departments to ensure that ease of traffic is there and minimum problems is caused to the people who have been traveling. So एक traffic न उरता एक traffic continuous flow जावची म्हणून हालींच्या हालीं एक तांणी स्वता एक pilot plan try केलो look at traffic management and the inputs that we had given stood by that we had told that this will not work because there are so many hindrances to this particular thing. पहिल्या म्हणल्यार PWDचे नॅशनल हायवे स्टेट हायवे तांणी एक PWD म्हणून समज काम केलें जाल्यार खुबश्यो गजाल्यो सविस्तर क्लियर जावन फुडें वता आज एक पाटे ऑक्टोबर नोव्हेंबर डिसेंबर टुरिझम फुटफॉल्स आर इन्क्रीजिंग have already increased and with the coming season with the way it is we look at the footfalls to increase further. The tourists connecting to the coastal belt or to south travel by this particular road. We have daily commuters which have been traveling between north and south which normally need to pass by these particular roads. आता एक particular porvorim बाजार ते आम्ही वो एक नवा ओडीपी रोड काढला त्या जंक्शन आणि कोकेरो रोड टू आमचे छत्रपती शिवाजी महाराज जंक्शन is what they have proposed to be closing down to ensure that the work in this particular area the piers असा थंय ते काम करू शकता म्हणून आता ही कामां करतले जाल्यार we need to ensure that the ancillary roads are done other things are clear logistics are in place so we are able to ensure that a smooth movement of traffic continues when this particular work is happening. पाटी बाब दिगंबर कामतीन जेन्ना चार्ज घेतलो PWDचो तेन्ना ताणें ऑलरेडी लॉट ऑफ इन्स्ट्रक्शन्स he had given by to ensure that this particular smoothness is achieved. ताज्या मागीर जेन्ना ह्या लास्ट फ्यू 10-15 डेज आमकां कंटिन्युअस सकाळी फुडें फोन दनपारां फोन सांजचे फोन आनी लोक सरळ आमदाराक जेन्ना फोन मारता की बाबा हे इश्यू रिजॉल्व कित्याक जायना सो वी थॉट इट दॅट फर्स्ट रिव्यू आवर एरियाज कित्याक म्हापशेच्यान जेन्ना फोन येता जाल्यार म्हापसा आनी पर्वरीम आर द मेजर एरियाज वेर बॉटलनेक्स हॅपन सो आमी बाब जोशुआ पळय सांगलें की तुवें मातसो यो so that this meeting can be taken from both sides, inputs can be taken so that flowing of the traffic cannot be halted. आयच्या दिसाक कलेक्टरान फाटले रिव्यू जे आशिल्ले ताचे विचार केले आणि we have suggested a lot of more things in terms of opening the new roads, in terms of certain roads which have been become as parking zones ते सध्या मोटरेबल करचे, more lanes open करचे आणि जेन्ना हे lanes open जाता तेन्ना तांकां certain closures करूंक मेळटा हे सविस्तर मांडिल्ले आसा. PWD national highway and state highway still to repair the roads internally for which the normal commuters are facing problems, especially in our own constituency, which have been highlighted and again given today की हे तुम्ही काम करून दिया. लास्ट टाइम मीटिंग जातकर PWD मिनिस्टर आणि फटाफट टेंडरिंग प्रोसेस चालू करून घेतिल्लो आसा आणि ताज्या खातीर ते टेंडर प्रोसेस कंप्लीट जाता जाता ही कामां सुरू जातली ही अपेक्षा आसा कॉन्ट्रॅक्टरा कडल्यान. पण एक इम्पॉर्टंट आसा की हे दोन्ही पॉइंट्स आर ऑफ व्हेरी सेन्सिटिव्ह पार्ट स्पेशली इन दीस 2-3 मंथ्स आणि ट्रॅफिक मुवमेंट जेन्ना लोकल प्लस टुरिझम वाडटा त्याच टायमार हे समज आमी बंद करपाक गेले जाल्यार ऑल्टरनेट प्लॅन्स हॅव टू बी इन प्लेस. वी हॅव गिवन देम अ लॉट ऑफ सजेशन्स. फाल्यां सकाळी 10:30 परत आमी तांकां सांगलां आमी सविस्तर ऑन द हायवे सर्टन बॉटलनेक्स आसा ते हांव जोशुआ स्वता येतात टू एन्श्युअर दॅट वॉट एवर कॅन बी फाउंड आउट अँड फाउंड एज सोल्युशन्स. We have had meetings and discussions and telephone calls with certain stakeholders ज्यांची शॉपां बिल्डिंग्यो हायवेचेर आसा तांणी थोडे ओपन करून दिले जाल्यार ते रस्ते मातशे मोठे जातले जातूंतल्यान आमकां मदले समज आमी एरिया बंद केली ROWची एरिया जे ते काम करता कित्याक तांचे लॉन्चर्स जे आयल्या दे वॉन्ट टू कंप्लीट अ स्ट्रेच ऑफ 17 पियर्स इट नॉर्मली टेक्स एज पर देम अबाउट 15 to 20 days. सो नेक्स्ट 2 ते 3 महिने भितर ते हे एरियाचे काम जे आसा विथ अ हाय ट्रॅफिक झोन they want to complete it. So तांणी तांचे प्रेझेंटेशन मांडिल्ले त्या प्रेझेंटेशनाचेर आमी आमचे विचार दिल्ले आसा. वी हॅव टोल्ड देम टू कम विथ अ कॉन्क्रीट प्लॅन बाय नेक्स्ट वीक. त्या टायमा भितर जे सविस्तर जे विशय क्लियर आशिल्ले ऑर क्लॅरिटी जाय आशिल्ली थंय आमचे सुकोची पंचायत रिप्रेझेंटेशन तशेंच सार्वजनिक सेक्रेटरी आनी कॅन्डिडेट आमचो
रिप्रेझेंटेशन सरपंच आणि तांचे सेक्रेटरी आयले जातूंतल्यान तांचे इनपुट्स घेतले. रातचे डस्ट भरपूर आसा. ती डस्ट पोल्युशन काडटले जाल्यार वी नीड टू एन्श्योर प्रॉपर मॉनिटरींग, उदक घालप, मॉनिटरींग आनी हॉट मिक्सिंग हेज टू स्टार्ट. पावस सोंपत आयलो, हॉट मिक्स हेज टू हॅपन. 3 बिल्डिंग जंक्शन टू अटल सेतू जो ब्रिज आसा ते दोन्ही रस्त्यांकडे कांयच काम ना. ते मातयेचे रस्ते आसात. तेच समज हॉट मिक्स केले जाल्यार वी आर ओपनिंग रोड्स टुवर्ड्स पेंजीम एंड कमिंग फ्रॉम पेंजीम. सो अशें लॉजिस्टिक्स समज मातशें एप्लिकेशन ऑफ मायंड इन दोज एरियाज प्रॅक्टिकल थिंकिंग करून घेतलें जाल्यार आय थिंक लॉट ऑफ मोर थिंग्स कॅन ओपन अप फॉर फ्री फ्लो ऑफ ट्रॅफिक. एट द सेम टायम वॉट एवर एरिया इज कंप्लीट दे कॅन ओपन अप. बारीक बारीक इश्यूज माती आसा घालप जाय. म्हाका दिसता हे कॉन्ट्रॅक्टर आनी नॅशनल हायवेच्या भितर मिटींग वी विल ऑल्सो टॉक टू द ऑनरेबल मिनिस्टर PWD and give him an update on our inputs to what we feel should be done. आणि ताजेर नेक्स्ट वीक परत मिटींग घेता आसतना जाता जाल्यार PWD मिनिस्टराक आपयतले सो एन्श्योर दॅट वी आर एबल टू क्लोज दिस इशू. कित्याक डेली खूब त्रास जावंक लागलो. डस्टाचो त्रास, ट्रॅफिकाचो त्रास, कॉम्प्लिशनाचो त्रास, बाकीचे एरिया जे ओपन करूंक शकता ताजेर डिसिजन जावना. सो हाच्या खातीर ह्यो सगळ्यो समज गजाली करतल्यो जाल्यार कलेक्टर हॅज बीन कंटिन्युअसली रिव्ह्यूइंग फ्रॉम हीज पार्ट. But as local representatives, it was our part to review which we have done today. I will, by next week, I think we should get an update on the next part of the works. पण एकूच आम्ही तांकां रिक्वेस्ट केला की लोकांक त्रास जावंक जाय. टुरिझम आसाच पूण लोकल लोकांक गोंयकारांक त्रास जावंक जाय. ते ट्रॅव्हल करतात, कोण टू व्हिलर आसता, कोण स्कुटीर भुरग्यांक आपल्या स्कुलान वता, कोण गाडी घेवन वता, कोण इमर्जन्सी आसता, तरेतरेचे केसीस आसतात. एसेन्शियल कमोडिटीज आमी लास्ट टायम तांकां सांगिल्लें की सकाळी 6 आणि रातचे 10 हाच्या भितर दिवं नाका. पूण अजून एसेन्शियल कमोडिटीजचो पयलींचो जो सर्क्युलेशन 11 ते 1 ते तांणी ओपन दवरला. ताचे खातीर पेट्रोलियम टँकर्स, ग्रॉसरीज, एसेन्शियल कमोडिटी वीच कॅन बी इन अ प्लॅन. कित्याक फॉर शॉर्ट टायम 3 म्हयने खातीर फुडलो प्लॅनिंग रातचे समज ताणें दवरले जाल्यार ट्रॅफिक फ्री फ्लो जाता. एक समज टँकर, एक ट्रेलर खंयचो समज उरलो फूल ट्रॅफिक हॉल्ट जाता. आनी ह्या हाजेर सविस्तर अशें इन्फ्रास्ट्रक्चर ना की थंय ट्रेन काडली करून. सो नो पार्किंग झोन्स आयडेंटिफाय करया. पार्किंग एरिया एक्सिलरी रोड्सान करूंक मेळटा जाल्यार पळया. हे खुबशे सजेशन्स परत आज ट्रॅफिकाक, पुलिसेक, बाकीच्या डिपार्टमेंटाक दिल्ले आसा. डिपार्टमेंट्स लायक PWD, इलेक्ट्रिसिटी आनी सिवरेज देअर वर्क्स ऑल्सो वे पेंडिंग. That also we have brought it in front of the collector to ensure that smooth coordinations are done as this work happens. And I expect that by next week, as we take the site inspection tomorrow at 10:30, I expect that by next week, a lot of this type of issues will be resolved so that as we look at closures, we are able to ensure smooth traffic flow. ना जाल्यार हे क्लोजर करपाक डिफिकल्ट आसा आनी जावचें ना. आनी हे जावचें ना जाल्यार काम परत डिले जातलें. आतांच तांणी काम सप्टेंबर ऑक्टोबर सांगलां. सो म्हज्या दृश्टीन काम आमी फेब्रुवारी मार्च जे पयलीं सांगिल्लें ते फुडें जे डिले जाला ते डिले आनी फुडें न जावचो आनी ब्रिज आमचो फ्लायओव्हर कमिशन जावचो जाता इतले बेगीन जुलय ऑगस्ट लेटस्ट. ताच्या खातीर वी आर हियर टू कॉपरेट. बट एट द सेम टायम वी नीड कॉपरेशन फ्रॉम द कॉन्ट्रॅक्टर एंड द डिपार्टमेंट. सो आमच्या लोकल्स आनी लोकांक त्रास न जाता. एट द सेम टायम ट्रॅफिकाक त्रास न जाता ह्या हेतू खातीर आयची मिटींग आशिल्ली. आय थँक कलेक्टर एंड द होल टीम हू हॅड कम हियर टुडे फॉर द meeting, and I think myself and Joshua tomorrow again will be going for one stretch of the road to inspect and take a proper decision for which this work can move ahead. कांयच्या प्लेसींचेर रोड वर्क सुद्दां डॅमेज जाला. रोड म्हणजे फॉर एग्जाम्पल पळोवपाक गेल्यार SCRT तो रोड खुबशे जाग्यार डॅमेज आहे. सो तेजेर कितें डिस्कशन विश्वनाथ नवोदय रोड आपल्याला सर्वीस रोड म्हणटाले तो डॅमेज आसा. सो आतां तेच तांकां आमी सांगताले. लास्ट मिटींग जेन्ना आमचे बाब दिगंबर तांकां क्लियर इंस्ट्रक्शन दिले की सद्या कॉन्ट्रॅक्टर कोण तरी घे आनी कंप्लीट करून घे, लोकांक त्रास जावंक जायना म्हणून. आतां नॉर्मल मोड इज टेंडर, वर्क ऑर्डर आनी मागीर काम. त्या मोडान समज डिपार्टमेंट काम करतली ही कामां जावूंच शकना. हे आमी वील हायलायट बॅक टू आवर PWD मिनिस्टर. बट ताणें क्लियर इंस्ट्रक्शन दिले की कोण तरी नॉर्मल कॉन्ट्रॅक्टर घे एज अ पार्ट ऑफ नॅशनल हायवे and complete this their potholes, बाकीचे जे इश्यूज आसा नीड नॉट नीड रॉकेट सायन्स. हाडून पयलीं डामर घालून पयलीं बंद करप ना. पॉटहोल काडप. थोडे एरियेन काडले पूण ताणें अजून ट्रॅफिक मॅनेजमेंट समजून घेवना. 2100च्यान पर्वरी रस्त्यार वाया आर्दोना गाडयो येतात. 2100च्या बॉर्डरीचेर रस्तो सगळो पाड लागला. त्या सायडीक आर्दोनच्यान वाडे सकयच्यान गाडयो येतात.
तो रस्तो करपाक जाय. थोडे एरियानी सुकून चर्च एज वी टॉक ते एरियान ताणें केला पॅच केला. थोडे एरिया अजून हात लावना. सो हाऊ डू वी टच पैठणा सारकेली एरिया विच इज अ कॉमन रोड टू कनेक्ट फ्रॉम people from Aldala and Porvorim coming into Panjim, that road is very disturbed, but we still not done. So this has been highlighted repeatedly. We have asked them to come out of that mindset. If urgent works are निमित्तान बेगीन करून घ्या. हे आजूय सांगला PWD मिनिस्टर मी टॉक टू मुख्यमंत्र्याकडे उलयतले. And I think this need to be expedited. त्याला मिटिंग घेऊन if each one talks departmentally हायवेची कामां जावचे. फाल्यां खंय जाग्यार इन्स्पेक्शन आसतलें? आम्ही फाल्यां ते ओडिपी रस्तो जो सोंपता आनी टुवर्ड्स म्हणजे तो पर्वरी बाजाराचेर वयर सरता तर 2 रस्ते नवो रस्तो आमी केला त्या जंक्शनाचेर मेळटल्यान थंयच्यान सकयल वतले. सो ती एरिया कशी वाडोवंक मेळटा की दॅट इज एरिया ऑफ क्लोजर वीथ दॅट प्रपोजल. सो ती एरिया कशी वाडोवंक मेळटा ती पळोवपाक ती फाल्यां ऑन सायट वतले. कित्याक हाजेर पळोवन जालें मॅपाचेर पळोवन जालें ऑन सायट पळोवन वी हॅव टू टेक सम प्रॅक्टिकल डिसिजन्स ओवर देर सिमिलर टू वॉट वी हॅव टोल्ड. आरजी हॉस्पिटलाच्या भायर येदो व्हडलो फॉर एक्झाम्पल म्हणटा फुटपाथ आसा. सध्या फुटपाथ काडचो पडटलो. थंय पार्किंग काडचें पडटलें. दॅट इटसेल्फ गिव्स यू एकोमोडेशन फॉर 2 lanes दिस सायड. ताजे ऑपोजीट ती जय भुवन बिल्डींग आसा मोलाच्या कुशीकची तो रस्तो आसा ताजे कुशीकचो रस्तो थंय गेल्यार आनी 2 लेन सुट्टात. सो लेन सुटपाक करतले जाल्यार ट्रॅफिक एंड PWD हॅज टू वर्क हँड इन हँड. दॅट ओन्ली वी कॅन. तो सगळो बंद करतलो आनी भितरले वापरतले ते जावंक शकना आनी जावचें ना. हांगाच्यान वाट काडचें पडटली. बट हॉस्पिटल आनी थंय एम्बुलन्स आनी कशी पार्किंग So everybody, all stakeholders, conventional method and operational method. हे आमकां जाय next 3 म्हयन्यां. So we will have to talk to the hospital. There are ways and means of helping everybody at the same time take help from them to complete this particular works. मागीर आसा तशें सगळें रिस्टोर करून परत दिवपाचें. Once this work is over, restore it back. So temporary work करपा खातीर आमी आतां बेतींचो रस्तो केलो. हांव तुमी पयलीं कळ्ळां बारीक अशी रस्तो आशिल्लो. पेंदी फ्रंट पंचायतीक घेवन पंच मेंबरांक घेवन तेंच्या जाग्याच्या लोकांक कन्विन्स करून वी ओपनड अप दॅट रोड. यू सीन हाव बिग द रोड इज बिकम विथ. बट देर वी स्पोक टू एवरी स्टेक होल्डर, एवरी रेसिडेंट, टूक देम इन कॉन्फिडन्स, एन्श्योर डेट वॉट एवर प्रॉमिस वी हैव डन टू देम इज डन फॉर देम एंड वी हैव डन इट. Similarly, there has to be a PRO from the national highway or from the contractor. If there is nobody talking, you can't expect a minister or the local MLA or the collector and everybody. There has to be a mechanism at local level to keep talking. We are there to assist. So ते करचें पडटलें. ना जाल्यार कितें जालां ते कोणा कडेन उलयतले तांकां खबर ना. आमी उलयत ना आनी डिसिजनां घेवंक लागलीं अशी एसी कॅबिनेट बसून जाल्यार इट इज गोइंग टू बी अफेक्टिंग द ओवरऑल ट्रॅफिक मुवमेंट. ताच्या खातीर हे 2 zones ताणें ते आयडेंटिफाय केले, ते रिव्यू केले, ताचे पॉयंट्सूय दिले. कलेक्टरान आपूण स्वता रिव्यू करता म्हणलं. नेक्स्ट वीक वी विल अगेन फिक्स अप अ डेट फॉर अनदर update on this. As we look at closures, we need to have alternates. We are very clear on that. So if there are no alternates, we can't have choco blocks. And there are alternates that are possible if there is a will of the department. And that will can come when the engineers go on the road and check what practically we are talking and the feasibility of it. Whatever we have told till now, they have still been able to not bring it to that level to what we have been telling them. So फाल्यां येता सांगला. आमी तुमकां घेवन वता. So आतां फाल्यां तरी पळय. So let's take some positive calls on this. Because now every day, there are people who are complaining, and the companies directly do not go to the engineers concerned, not to Rohan. ते आमदारांक करता आनी फोन मारता. आमी फोन घेवपाक फडे फाटी रावना. पूण सोल्युशन जाय आनी सोल्युशन पॉसिबल आसा. मुख्यमंत्र्याक अपडेट दितलो आनी आमच्या PWD मिनिस्टर कडेन हें करून काडचें पडटलें. So any study on emergency service, any study on emergency service जे आसता, that time Porvorim blocked. Last time we have seen the one ambulance has been blocked due to the. In any developmental areas, when things are happening, this type of challenges will always remain. Where there is a will, there is a way. That is all I can say. So म्हाका दिसता ही गजाल जी नेक्स्ट वीक भितर आतां पर्यंत इमर्जन्सी सर्विसान एक एपिसोड जाला आसतलो. That is why we are telling the departments to act together as a team. It can't be state highway things separately, national highway things separately. The national highwayचो जॉब आमी भायले रस्तो पळयतले, भितरलो रस्तो स्टेट हायवे ते म्हणटा आमकां खबरूच ना. हें अशें जावंक शकना. हायवे और स्टेट हायवे इट इज वन PWD. आय थिंक दॅट इज हाव दे डू एक्झिक्यूट वर्क्स. ना जाल्यार ही आमकां डेली त्रास जावंक लागला पळय ते चालूच उरतले. आनी ह्या भितर मागीर सोल्युशन म्हणटा तें नासता. अनलेस देर इज पीपल वर्क इज वन टीम. So any new deadline कितें फिक्स केला completion? ते सांगतले ते. They will tell. First let us solve issues.
ते PWD minister and they have regarding guidelines, finishing, completion of infrastructure. We are related to this particular zone where we represent and where people are having concerns, especially our people who are residing there and the people who are traveling to this particular